डे वन हो कोळसो आमकां नाका म्हणून आमी बोवाळ केला की आमकां हो कोळसो नाका म्हणून आमी हेच्या अगेन्स्ट आहा. आनी हो अदानी आनी जेएसडब्ल्यू जे कोळसो हँडलिंग करता, हेतून आमच्या मोर्मुगांवान मॅक्झिमम जे पोल्युशन जाता, ते हेंच्या खातीर जाता. आनी आयज जे ट्रान्सपोर्टेशन तुमी पळोवपाक शकता, आतां this is a overload transportation. हो आतां ओवरलोड, आतां हो हीट करून जो वयता, तेच्या उपरांत हो जेन्ना वयता न्हू, ते टनर बिनार बीन कोळसो पडटा आनी ती स्पिलेज रस्त्यार पडटा. आनी ती स्पिलेज, आमी हेच्या पयलीं सुद्दां उलयले, ती स्पिलेज आमकां इतली त्रास करता सारकी की आमी गाडये बिडये चलयता, टू व्हिलर बीन, कोण वॉकिंग बिकींग बीन करता न्हू, ते ब्रीथ करतना कोळसो ब्रीथ करता. आनी आयज ह्या कोळशा खातीर मॅक्झिमम जी आमच्या मुर्मुगांव वाठारांत जी दुयेंसां जी वयर सरल्यान, कितें कोणाक ब्रोंकायटीस, कोणाक थंडी बिंडी, मागीर अस्थमा, मागीर सायनस प्रॉब्लम, हे आयज हे दिसोन येना आनी सरकार हेचेर दुर्लक्ष करता. सो आयज ज्या पद्दतीन हे ओवरलोड हँडल करता आनी सरकारान हांकां, पोल्युशन बोर्डान हांकां स्ट्रिक्ट जे इन्स्ट्रक्शन दिल्या तांकां की हो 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 ओवरलोड तेंच्यांनी हँडल करपाक शकना ते म्हणून, कितें ती बॉडी आहा न्हू, तेच्या बॉडीच्या लेवलाचेर तेंच्यांनी व्हरपाक जाय म्हणून तो, तरी पूण ते ते आतां ओवरलोड जे व्हरता, हेच्या खातीर हे कोळसो पडोन हे पोल्युशन जाता. आनी मेन म्हटल्यार आमी पयलींच्यान डे वन डिमांड करता की आमकां गोंयान कोळसो नाका. आतां हो जो सरकारान तांकां जे रिस्ट्रिक्शन घातले, तेतून तेंच्यांनी ते हे आतां गाडये जे वयतात न्हू, हे वॉश जावन परत येवपाक जाय, जेणे करून ते पोल्युशन कमी जावंक जाय. पोल्युशन बोर्डान जे रिस्ट्रिक्शन घातले, ते फॉलो करपाक जाय. ते फॉलो करूंक जायना जाल्यार बंद करा. तुमकां हें जायना जाल्यार, हे पोल्युशन आमी ब्रीथ करपाक शकना. कित्याक लोक बोवाळ कित्याक करिना? लोक बाबडो भियेलेलो आहा, कळ्ळें तुका? राजकारणी, राजकारण्यांक भियेता लोक, सरकाराक भियेता लोक, कळ्ळें तुका? आनी आयज आमचे असले जे लोक लोक हे करतात कित्याक, एजिटेट कित्याक करता की हे पोल्युशन हे आमी रियलिटीन फेस करता. हे पळय, हे पोल्युशन, हे आतां हे सगळें कितें हे फेस करता आनी हे बंद जावपाक जाय. सरकार जर म्हणटा न्हू आमकां तुमच्या लोकांची काळजी आहा म्हणून, जाल्यार बंद करा मरे कोळसो. कोळश्या खातीर आयज आख्ख्या गोंयांत सत्यानाश जाला न्हू. आमची झाडां पेडां मारली, लोकांची घरां उडयली. आयज वेलसांव सुद्दां लोकांचे जागे इलिगली एक्वायर करपाक सोदता, भायल्या लोकांक सपोर्ट करतले. आयज रेल्वेची दादागिरी चल्ल्या डबल ट्रॅकिंग करपाक. आनी डबल ट्रॅकिंग कित्याक? तर हो कोळसो व्हरपाक. हो कोळसो व्हरपाक डबल ट्रॅकिंग. आमच्या गोंयचें निसांटान करून सोडलां हेंच्यांनी. आमकां गोंयांत कोळसो नाका, बंद जावपाक जायो. आमच्या गोंयच्या लोकांची घरां दारां उडोवन, लोकांचे प्रॉपर्टी हडप करून आमकां कोळसो नाका. हे असलें ट्रान्सपोर्टेशन बंद जावपाक जाय. ओवरलोड ट्रान्सपोर्टेशन, हे ट्रान्सपोर्टेशन आमकां गोंयांत नाका. करचेंच पडटलें. सरकाराक जर हे मानिना जाल्यार मागीर आनी कोणाक मानतले तर? आं, हे सीएमान दखल घेवपाक जाय. सी हे मागीर हे सरकाराक केअरलेस केलेल्या भशेन जालें मरे. आमी एजिटेट करपाचें सोडून दी. मागीर सरकारान जे बसले नोटिसी काडटात न्हू, ते टायमपास, टायमपास ते. आयज म्हाका सांग, हे एक जर टू व्हिलराचेर ट्रिपल सीट जर मनीस बसलो सपोज न्हू, जाल्यार हे फायन घालता. आनी हे कितें, हे व्हडले श्रीमंत म्हणून आनी अदानी आनी जेएसडब्ल्यूचो कोळसो व्हरता म्हणून. अदानी आमकां पोशिना आनी अदानीच्या रिणान ना आमी. कितें, अदानीचो कोळसो आमी खावन आमची मडी मेजपाची आनी तेंच्यांनी पयशे करपाचे? आयज गोवा पुलीस, ट्राफीक सेल, आरटीओ हेंच्यांनी सगळ्यांनी हेचेर दखल घेवपाक जाय. रस्त्यार उबे रावनाका, डायरेक्ट वचा आनी पोर्टान उबे रावा आनी थंय सांगा तांकां, हो कोळसो इतलोच जातलो म्हणून, कास लेवलाचेर कोळसो व्हरा म्हणून, बकेट लेवलाचेर कोळसो व्हरा म्हणून.